जशें की बाईन पयलीं सांगलें की हांगसर चडशे आहा ते ट्रायबल लोक आदिवासी लोक आनी हांवूय एक आदिवासी आनी सीएम सदांच म्हणटा की आपले रक्ताचे नाते ना भावनीक आनी सामाजीक नाते आहा पण ती भावना आमकां पावत ना ही जी भावना आसा ती कोडार लोकांक पावत ना ती केन्ना पावतली तूं रक्ताचो ट्रायबल न्हू बट आमी सगळे रक्ताचे ट्रायबल म्हणून तुमी आयज ते म्हणून हे सीएमान आमकां रस्त्यार हाडला ते तेणी एकूच स्टेटमेंट म्हटलें की आमी सगळे लोक भिलेले आहा सीएम सदां म्हणटा की ताका आमकां भिवपाची गरज ना बट आयज कोडारचे लोक भिलेले आसा हे शिरोडा कॉन्स्टिट्युन्सी लोक भिल्ले आसा ती भिरांत काडपाक भायर काडपाक आयज सपोर्ट करपाक आरजी आमी फुडें सरलेले आसा आमी स्टेटमेंट पयली सुभाष शिरोडकराचे आनी मागीर सीएमाचे दोगांयनी काय हेजेर उलोवंक ना ते म्हणून आमकां टायम जाय स्टडी करपाक टायम जाय तर शिवायचे सांगता ताका मातसो टायम दी ताका बरें बूक हाडून दी स्टडी करपाक खंयचे मेळटा जाल्यार बूक हाडून दी ताका स्टडी करून दी आनी जी पंचायत आहा बेतोडा पंचायत आहा एकदां पंचायतीन हांगसर येयल्ले तेन्ना तेमकां सेक्रेटरी मेळूंक ना सरपंचूय मेळूंक ना सो जशें एवरी पंचायतीनी आमी आरजीचो उजो कितें दाखयता तो ह्यो पंचायत एक वॉर्निंग जर तुमी लोकांच्या वांगडा रावना जर जाता तितली रेजोल्युशनां तुमी पास करिना लोकांक जाय ती रेजोल्युशनां पास करना सो आरजीचो उजो कितें आनी हे शिरोडा टिमीचो उजो कितें तें तुमकां दाखयतले आमी सो सदांच आमी हे आदिवासी बांधव तेंच्या वांगडा रावतले आमचे तरी रक्ताचे नाते आसा आमचे तरी सामाजीक आनी भावनीक नाते हे सगळ्या लोकांच्या वांगडा आसा म्हणून आमी आयज हांगा येयल्ले आसा सो देव बरें करूं.